सगळ्या जाणांनी व्हर्च्युअली हो कार्यक्रम पळोवचो। सगळ्या भुरग्यांनी, सगळ्या गव्हर्नमेंट सर्वंटांनी प्रत्येक देवळात जो कार्यक्रम सकाळी 9 पासून 2 पर्यंत जो कार्यक्रम दवरला थंय सगळ्यांनी सहभागी जावचें। Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. जय श्रीराम। 22 तारखेच्या रामप्रतिष्ठान सोहळ्याच्या निमित्तान पुराय गोंय हें प्रभू राममय जाल्लें आसा। वचत त्या देवळात आमी म्हणटा की खूब मोठ्या प्रमाणात क्लिनलीनेस ड्रायव्ह सुरू आसा, स्वच्छता मोहीम सुरू आसा। सगळे आमदारा पासून ते पुजाऱ्या पर्यंत म्हणटा तशें सगळे जाण वेगवेगळी देवळां, वेगवेगळी भक्तिमय स्थळां ही स्वच्छता करपाक लागलेली आसा। खूब बरी गजाल। सगळे कडेन भगव्यो प्रभू रामचंद्राच्यो पताका दिसपाक लागलेल्यो आसा। गोंय सरकारच्या वतीन तशें पळोवंक वचत जाल्यार खास करून म्हणजे प्रत्येक आमदार आनी प्रत्येकान वेगवेगळ्या देवळात कार्यक्रम दवरल्या कारणान दोनूच कार्यक्रम एक नॉर्थाक आमच्या टुरिजम डिपार्टमेंटाच्या वतीन पर्वरी हांगासर जो कार्यक्रम ऑर्गनायज केला। दिवाळी फील जावपा जाय लोकांक वेगवेगळे आकाशकंदील आनी पर्वरी आमचे टुरिजम मिनिस्टर बाब रोहन खंवटे हांच्या इनिशिएटिव्हाच्या सकयल आमी त्या जाग्याचेर वेगवेगळ्यो भुरग्यांच्या खातीर कॉम्पिटिशन्स त्या निमित्तान आनी प्रभू रामचंद्राच्या आधारीचेर वेगवेगळे प्रवचन आनी हे ते पर्वरी हांगासर दवरला। त्याच बरोबर सावथ गोंयांतल्या सगळ्या लोकां खातीर आमी 19, 20 आनी 21 अशे 3 दीस वेगवेगळे रामचरित्र आनी खास करून डॉक्टर केशव बळीराम हेडगेवार हायस्कूल सांखळे हांच्यांनी जे रामचरित्राचेर जे नाटक बसयलां 500 भुरग्यांचें अशें आशिल्लें महानाट्य। हें नाट्य मडगांवांतल्या रवींद्र भवनात 21 तारखेचीच दवरलां आनी ह्या 21 तारखेच्या 500 भुरग्यांतल्या नाटकांक सगळ्या सावथ गोवा आनी परिसरांतल्या सगळ्या भुरग्यांनी तें नाटक पळोवचें। त्या निमित्तान दोनूय कडेन वेगवेगळे कडेन आमी जे राम मंदिराच्या सगळ्या जे कारसेवक आशिल्ले त्या कारसेवकांचे सत्कार मडगांवांतूय दवरला थोड्या जाणांचो आनी पर्वरी बी थोड्या जाणांचो सत्कार जातलो। तो इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटाच्या वतीन कार्यक्रम ऑर्गनायज केला आनी हो टुरिजम डिपार्टमेंटाच्या वतीन ऑर्गनायज केला। अशा 2 तरेचे वेगवेगळे कार्यक्रम हे रामप्रतिष्ठान सोहळा ह्या निमित्तान केला। ताज्या भायर वेगवेगळ्या कडेन प्रत्येक देवळात आनी वेगवेगळ्या हातूंत जे कार्यक्रम आसा सरकारान दिल्ली सुटी ही फक्त खंय टुराक वचपाक न्ही, सरकारान दिल्ली सुटी ही घरा रावपाक न्ही। प्रत्येक गव्हर्नमेंट सर्वंटान म्हाका खबर आसा प्रायवेट सॅक्टरांत आमी डायरेक्ट हॉलिडे आमी डिक्लेअर करूंक शकना, बट तरी सुद्दां सगळ्या जाणांनी ह्या रामप्रतिष्ठान सोहळ्यात जो अयोध्येक जातलो तो व्हर्च्युअल पळोवपाची संद परत येवची ना म्हणून 11 ते 1 पर्यंत सगळ्या जाणांनी व्हर्च्युअली हो कार्यक्रम पळोवचो। सगळ्या भुरग्यांनी, सगळ्या गव्हर्नमेंट सर्वंटांनी प्रत्येक देवळात जो कार्यक्रम सकाळी 9 पासून 2 पर्यंत जो कार्यक्रम दवरला थंय सगळ्यांनी सहभागी जावचें आनी त्या कार्यक्रमाचो आनंद घेवचो। राम उत्सवाचो आनंद सगळ्यांनी घेवचो हे सगळ्यां कडेन मागता। सगळे जाण ह्या सगळ्या उत्सवांनी सहभागी जातले। देव बरें।